भोवमुगाळासर पदवेदारा देवा तूं आदीं आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता परत एक बरो दीस दिलाय सगळो दीस तुका वळखल्या भवाडटे लोकां सांगाता बसोन तुजे उतार आयकुनची कृपा दिलाय ह्या पासून ती तुका अर्गां दिता तुज्या सेवका मुखांतर सकाळीं तावन तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय वय हेरां तावन ह्या संवसारांत तावन कितलें वायट आयल्या रे आमी आमचें बरेंपण जर होगडयना जाल्यार आमी जिवीत जोडतले म्हूण तुवें आमकां कळीत केलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत ह्या भाव भयणी भुरग्यांक आमकां समेत तुज्या अधीन दिता आनी खालतेपणान तुज्या लागीं मागता आनी पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळोवन तत्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारान ही स्वार्थ आमी परगट करूंक वय सोम्या जुजेक तुवें तुज्या आत्म्यान भरिल्लोय देखून वायटांत पयस रावन तो बुद्धवंत काय जियो नासलो तीच बुद्धवंत त्याच आत्म्याची सकत तूं आमकां दी आनी वायटाक पाट करन सोंसणिकें जिवची कृपा आनी आदार दी हे तशेंच ही जिणी तुज्या मानाक आनी महिमेक फावत आसली जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता ते भोवमुगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो ह्या वेळार संवसारांत जायतो लोक बायलांक घुंवन आसा वैमू तो सगळो पाड लोक गी या आमी इतलो लोक आतां ह्या रेतेर मंदिरांत भितर बसोन आसा आमी सगळीं बरीं गी थोडे थोडी म्हणटात न्ही गी ओडोली फादर जेरीन आमकां सांगलें न्ही गे एका कुशीन 11 जाण आसात आनी एका कुशीन एकलो आसा न्ही गे 11 मोदें आसात गी या एकल्या सांगात आसात गी म्हणून तुमकांच तुमी विचारा म्हणलें देवाचें उतर आयकताना तुमकांच कळीत जाता म्हाकाय कळीत जाता की जायना जाता मोगाळ भावा भयण्यांनो 11 जाण वायट करनासले आनी एकलो देवाक वळखून न्ही गे पवित्र आत्म्यान भरोवन आपणाचें बरेंपण हेरांनी कितलें वायट केल्यार कितलें ताका दोसल्यार आपले सोंसणीकाय काबार करिनासतना विबाडिनासतना तो जीव नासलो वैमू आजी मोगाळ भावा भयण्यांनो ह्या संवसारांत तुका आनी म्हाका वायट येतलेंच वायट आमी रावूंक साध्य ना चिंतून पळया हेरांत ह्या संवसारांत खंडीत आमकां वायट येतलें जावं पुराय सभेत ह्या लोक आतां येवचे ना कित्याक हो लोक देवाक वळखला भावार्थान जियेता देखून हो लोक आमकां वायट करचो ना पूण हांगा भायर गेल्या उपरांत हेरांत संवसारांत आमकां वायट खंडीत येतले मोगाळ भावा भयणीनो वायट आमी रावूंक जायना संवसारांतले जाता गी पूण आमकां आमी विंगड दवरूंक जाता की जायना जुजे बरी खंडीत जाता मोगाळ भावा भयण्यांनो पूण आज आमी आयकलां देवाच्या उतरांत ताचे 11 जाण भाव आसले आनी बापाय आसलो वैमू पूण वायट करतल्या भावा सांगात तो रावना बरें करतल्या बापाय सांगात तो रावता कोणा सांगात रावता जायत्या पोटी फादर जेरीन आमकां सांगलां खोट्यांत हांव आनी नश्ट्यांत हांव अधर्म्यांत हांव तुमी पयस रावाजे तांचो सांगात आमी धरचो कशें आमकां जुजे शिकयता पळया ताजेच खुद्द भाव जाल्यार वायट करतल्या सांगाता तो रावना जी येना तांकां तो सांगात दिना पूण आपल्या बापाय सरशी बऱ्या बापाय सरशी तो रावता आज आमी तशेंच ह्या संवसारांत कोण वायट करतात तांच्या सांगात रावनासतना आमच्या सर्गींच्या बापाय सवे रावूंक जाता की जायना कोण आमचो बापाय स्वामी जेजू क्रिस्त तो आमचो बापाय सर्गीचो बापाय ओडोली बाबा विक्रमान आमकां देवाचें उतर दिलां वयर तावन येता ती जाणवाय सगळें बरेंपण येता वयर तावन आनी त्या जाणवाय भशेन आमकां उतर दिलें वैमू त्या जाणवायत आमी एक जाताना आमच्या हातून वायट खंडीत जायना आमी म्हणटा न्ही बापय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगासो व्हडा मोगान परजेक पळेवसो बापय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगान व्हडा मोगान जुजे आपल्या बापायक चिटकोन रावल्ल्या बरी आमच्या सर्गींच्या बापायक सोम्याक आमी चिटकोन रावाजी जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यांनो आमकां मागण्यांची गरज आसा स्तुती आराधनाची गरज आसा ताका महिमा दिवची गरज आसा की ना ताजे विणे आमी ताजे एकवटांत रावूंक जायना ओडोली फादर जेरीन सांगलां तो धनी आमकां आमी वखला भाशेन ह्या भुमीत आसा वेळा वेळार आमी घेण फारीक केल्यार मात्र धनी आमकां दवरून घेतलो वेळा वेळार घेण फारीक करिनातल्या वखलाक तो कितें करता तो काण उडयता भायर आनी घेण कितें म्हण आमकां दाखयलें वैमू मागणें स्तुती आराधन देवा लागीं बरो संबंद दवरून तो उगडास काण जियेतना देव आमच्या सांगता सदांच आसतलो गेल्या त्या शुक्राराच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलां जो कोण मागणें करता तो पाता करिना पाता करता तो मागणें
खंडीत करिना, ताका जायना करूंक. वायट करतल्याक देवा सांगता जिवंक जायना मुगळ भावा भयणानो. आनी बरें करतल्याक वायट करूंक की खंडीत जायना. आनी कोण ह्या संवसारांत मागणें करता, देवाच्यो तर वाचता, आयकता, सत मानता, तो सगळ्या संवसाराक एक संदेश दिता खंय, ह्या पृथ्वीर हांव एकलो न्हय. कोणें ही पृथ्वी रचल्या, घडला, तो सरस्परी म्हज्या सांगाता आसा, हांव एकलो न्हय. मागणें करचो हो संदेश दिता सगळ्या संवसाराक. देखून ताजे संगी रावूंक मात्र आमकां एकच एक वाट आसा, वायटांतून आमी पयस रावूंक. आनी पाद्र्याबान गेल्या त्यातल्यान हेंय उतर आमकां दिलां. ह्या 11 जाणां सांगाता मेळून 11 जाणां बरी आमी वायट केला जाल्यार आमकां ही ह्या जिणेंत आसतना मात्र ते अपराध वळखून, पथकां वळखून आसा वयमू. मेल्या उपरांत चान्स आसा गी. मेल्या उपरांत हांव वळखता, मोगळ बाबा भयणानो सांगता, चान्स ना. ही जिणी देवान तुका आनी म्हाका दिला. ते अपराध वळखतना तो बक्षिता. तूं ताका उलो मारतना तो तुका जाप दिता, म्हाका जाप दिता. आनी आमी काकुळट मागतना तो खंडीत आमकां काकुळट खंडीत दाखयता मोगळ बाबा भयणानो. आमी जाणा वता ह्या संवसारांत आमी जिवन आसतना कशें गी म्हणल्यार एक एक पाटी आमकां बरें जाता, एक एक पाटी आमकां वायट जाता, वय की न्हय. आतां केदार आमकां बरें जाता पळया, आमी बरें आसता, बरें उलयता, सगळीं कामां आमची बरींच आसतात गे आसनात, बरीं आसतात. पूण एक एक पाटी आमकां वायट जाता, वायट घडटा. त्या वेळार आमचे उलोवणें वायट, चिंतापी वायट, कामांय वायट जातात वय मू. पूण जो जे एक स्पेशल मनीस वायट जाल्ल्या वेळार बरें चिंताप, वायट जाल्ल्या वेळार बरें उलोवणें, वायट जाल्ल्या वेळार ताजें तें बरें घडटा मोगळ बाबा भयणानो. असले मनीस मेळचे भारी अप्रूप न्ही गे. इल्लेशें वयर सकला जाल्यार पुरो आमचें उलोवणें वयर सकला जाता. बाबा विक्रामानी होडोल सांगलें, तूं राय सै बा, तूं धनी, हांव कोण भिकारी म्हणून. तुजी भलायकी बरी आसा, हांव तोच पिडेस्त म्हणून. एक एक पाटी आमी आमच्या उलोवण्यांत आमकां सकला घालून सोडता. एक एक पाटी आमच्या उलोवण्यांच आमकां वायट करता. पूण ताणें बरें म्हणलें, हांव ग्रेस्त, हांव जाणवेन बरलो. वय सांगू ना गे, इतलोसो बारीक जाल्यार हांव बळादीक म्हणलें ताणें. कोणा सांगता बळादीक? पाद्र्याबांनी आमकां सांगलें, तुमी म्हजी दादोसकाय, तुमी म्हजो मुकुट केदाळा सोम्यान थंय थीर रावल्यार मात्र मोगळ बाबा भयणानो. रेतीर गायल्ल्या वरवीं आमी कांय मुकुट जोडूंक जायना. सारकें चिंतून पळया, आमी हांगा रेतीर घेवन त्या सोम्या सांगता थीर ना जाल्यार आमी खंयचो मुकुट जोडूंक जायना, आमी कोणाची दादोसकाय जावंक जायना, आमच्या कुटुंबाचेंच आमी दादोसकाय जावंचें ना, हेरांचें सोडा. पूण त्या सोम्या सांगता तुजो आनी म्हजो संबंद थीर आसल्यार मात्र मोगळ भावा भयणीनो आमी जाता हेरांची दादोसकाय, आमी जाता हेरांक मुकुट जावंक जाय की नाका. पूण पळया, जुजेक मोगळ भावा भयणीनो 11 जाण वायट करूंक आशेतात वय. आमकां सगळो संवसार आसा, पूण इतलो सोंसणीक मनीस कितलें वायट ताका केल्यार ताजी सोंसणीकाय पाड जाता गी, तो सोंसणीकाय होगडायता गी ना. ते कन्नडांत म्हणटात न्ही, ताळयानू बाळयानू. आनी पाद्र्याबांनी वडोल सांगलें, सोरांपैकी व्हडलो सोर मोसोर, ताजे उपरांत आमसोर, दोगांचो बापाय देवसार. मोसोर आमसोर, आमच्या दोगांचो बापाय कोण? तो मुख्य तो. देखून मोगळ बाबा भयणीनो सगळें वायट येता कोणांत जावन, ताजे तावन मोसोरेंचो कोणांत जावन. देखून आज आमी देवाचें उतर आयकूया सोंसणीकाये विशयांत. खंयच्या विशयांत? आमी कितें जायची? सोंसणीक जायची जुजे बरी. कोणीय वायट कितलेंय करून दी, कोणीय खबरो कितलेंय करून दी, कोणीय तुका आनी म्हाका पास मांडून दी, पूण आमी आमचें समाधान होगडोवचें न्ही. पाद्र्याबान आमकां बरें सांगलें, कितले जाण ताका वायट केल्यार, कितलीं वर्सां केल्यार ताका वायट करूंक जालें गी. निमाणें तो खंय वचून बसलो? इजिप्ताच्या गद्देर वचून बसलो, राय जालो. ताका दोस्तेल्यांनी ताका दोसूंक जावना, वायट करतल्यांनी वायट करूंक जावना, कित्याक देवाचो पदवेदार शक्तिवंत आत्मो ताका चलयतलो मोगळ भावा भयणानो. तूं आनी हांव बरें करतना देवाचो आत्मा आमकां सांगात दिता की दिना? देवाचो पदवेदार आत्मा आमच्या सांगात आसा. कितले बरें उतार निमाण, इतले कश्ट सोंसल्या मनशाक तो फरावराय कितें म्हणटा? सिंहासन मात्र म्हाका, बाकी सगळे लोक तुजें आयकतले, तुज्या हांगा चलतलो, तुजो अधिकार चलतलो. देवाच्या आत्म्यान भरतना देव आमकां कसली जबाबदारी दिता, काम दिता. कशा लोकांक आमच्या अधीन हाडटा पळय मोगळ बाबा भयणानो. हाडटा की हाडिना? हाडटा. देवाच्या आत्म्याक आमी अधीन जातना देव सगळें आमच्या अधीन करता. आमी म्हणटा न्ही, आत्म्याचें रूप घेवन सदांच आसाय, दैवीक शक्तीन तूं आमकां राखताय. शिकोण म्हजी सोंसणीक ह्या विशयांत. पूण एक उतार आमी मोसरा विशयांत आयकुया. कितले उतार? एकच उतार. कोणी हांगा थंय हांगा बसलेल्या पैकी कोणी मोसरी आसा जाल्यार,
कोणा ते इल्लोसो पाद्र्याबानी म्हणून सांग किंचित मोसर असल्यार तो तुका आनी म्हाका वायट करता, हेरांक तो वायट खंडीत करिना, आमकां तो वायट करता. मोसोर म्हळ्यार हो एक जेजेबल स्पिरीट मोगाळ भाव भयणीनो. म्हळ्यार एक पटी तुका इल्लो मोसोर एकल्याचेर हाडयता पूण तुका त्या जीणभर मागीर डिप्रेशनान दवरता. तो एक पटी मोसोर हाडयता, एक वायट करणी करयता, तें करन जालें पूण सगळी जीणभर तुका मागीर कितें दवरता, तो डिप्रेशनान दवरता. जेजेबल स्पिरीट हो खतरनाक स्पिरीट. किंचित असल्यार तुका आनी म्हाका आमचे भितर ताका इडें दिवंक एक उतार आमी आयकोवया मोसरा विशयान कितें जाता पळया. 1 Samuel chapter 18 verse 10 ऐका. सामुएलाचें पयलें पत्र पासून 18 10 वळ वाच. दुसऱ्या दिसा देवान धाडलेलो एक दुष्ट आत्मो सावलाचेर आयलो आनी आपल्या घरान तो वेशान बरो नासलो. दावीद सदांचे परी सितार वाजयतालो. सावलाच्या हातान एक बालो आसलो. तो बालो सावलाक हांव मारता, त्या वणटीक हांव खिळयता, ताका म्हणटा वय मू हें पुरा पळया. ताजेर एक दुश्ट आत्मो खोटो आत्मो आयलो म्हणटा वय मू, एक खोटो स्पिरीट आयलो म्हणटा. कारण कितें वो खोटो स्पिरीट येवंक? निजाय की तो देवाचो अभिशिक्त वय मू. साऊल कोण? सरस्पराचो अभिशिक्त राय. देवान मिसळून काडलेलो, तेल आयिल्लो माकुल्लो. वो खोटो स्पिरीट, वो देवसाराचो स्पिरीट येवंक कारण कितें? 14:9 वाच, तातूंत 6 to 9 ऐका. फिलिस्तियांक जीवशी मारून दावीद परतो येताना स्त्रियो इस्रायलाच्या सर्व शारांतल्यो भायर सरल्यो आनी घुमट धरून कांसाळे वाजोवन आनी उल्हासाची बोब मारून गायन करीत आनी नाचत साऊल रायाक मेळोवंक आयल्यो. त्या स्त्रियांनी नाचोन नाचोन अशें गायन केलें. सावलान जीवशी मारल्यान आपल्या 1000, दाविदान आपल्या 10,000. सावलाक एकदम राग आयलो. हें गायन ताका मानलें ना. ताणें म्हणलें, तांणी दाविदाक 10,000 दिले आनी म्हाका फकत 1000. रायपणा शिवाय ताका हेर कितें जाय? त्या दिसा सावन साऊल दाविदाक मोसरी नदरेन पळोवंक लागलो. कसल्या नदरेन? मोसोर पळया. उडोली पाद्र्याबान बरो आमकां दाखलो दिवन सांगलें हांगा. कोणी बरें गायन करता, बरें म्युजीक वाजयता, खेळटा जाल्यार आमी कितें करिचें? देवाक ताजे पासून बरो एक देवाचो सेवक आमकां बरें देवाचें उतर दिता तर आमी ताज्या पासून देवाक बरी कोणी हांगा सेवा दिता तर ताजे पासून आमी देवाक जेन्ना मोसोर तुज्या आनी म्हजे भितर येता, एक दुश्ट आनी खोटो आत्मो येता. ह्या खातीर एकच उतर हांवें काडलें. खोटो आत्मो जाय की या जुजे बरे जुजे ते आसलो तो बरो आत्मो, पवित्र आत्मो जायची. आमचे लागीं मोसोर आसा की कोणी उलयल्यार हांव कितलें बसून आयकूंक तयार आहा मोगाळ भाव भयणानो. कोणी हांगा कंतार म्हणटात, कोणी हांगा सेवा दितात, कोणी हांगा उतर दितात, आमी आयकूंक तयार आसा की ना? खंडीत आसा मोगाळ भावा भयणानो. देखून ताका आमी इडे दिवचें नाका. कित्याक म्हळ्यार पळया, तुमी आज आयकलें न्ही गी ते ताका बऱ्या मनशाक, नित्यवंत मनशाक मोसरान दसून आसलें, तांकां मागीर बरें जालें की मुखार वचोन ना कश्ट आयले, तांकां विघ्न अनवारां आयलीं, निमाणें वचोन ताज्यात पांयांक तांणी सर पडिचें पडलें वय मू. पळया उडोली पाद्र्याबान सांगलें, बाबा विक्रमानी सांगलें, परिस्थिती आसल्या बरी रावना मोगाळ भावा भयणानो. आज तूं बरो आसा आनी एकलो बरो तर आमी केन्नाय वायट चिंतचें न्ही. परिस्थिती आसल्या बरी रावता गी. पळया पवित्रात्म्यान भरिल्ल्या जुजेक तांची परिस्थिती कळीत आसली, पूण पवित्रात्म्यान भरो नासतना आसल्या त्या 11 जाणांक तांची परिस्थिती मागीर कश्टांची कळीत आसली गी ना. देव ओडोली पाद्र्याबान सांगलें, देव ताज्या भक्तांक सगळें कळीत करता. देव ताज्या मोगाच्या भुरग्यांक सगळें कळीत खंडीत करता. कळीत करना अशें कितेंय करिना, पूण देवाच्या विरोध्यांक तो कांय कळीत करिना. अचानक देव तो क्रोध. मागीर आमी आयकोवया त्या विशयांत. तर आमकां हें नाका वय मू, आमी आयकोवया सोंसणीक ह्या विशयांत. खंयच्या विशयांत? कर सोंसणी कर दयाळ शे गुणांनी कर मोगाळ, कर सोंसणी कर दयाळ शे गुणांनी बरोवन म्हाका. ओडोली फादर जेरीन सांगलें, सर्गींची दिरवीं. कितें? सर्गींची दिरवीं आनी ती देवाची फळां मोगाळ बाबडीनो. त्या फळांनी आमी भराजे. गलेशियन चॅप्टर 5 verse 22 आमी आयकोवया. गलातकारांक बरयलें 15:5-22 वळ. सर्गींची दिरवीं आनी ती देवाची फळां आमचे थंय आमी आसा जी म्हणून. पूण आत्म्याचे फळ हे मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेंपण, विश्वासीपण, बळेपण, स्वदमन. पळया पाद्र्याबान एवढं सांगलें, जुजे थंय ही सगळीं फळां आसलीं वय मू. आसलीं की ना? वायट ताज्या भितर रिगलें गी.
वायटाक विडे आसा गी आमचे ते ही सर्गीची दिरवी ही देवाची फळां आमी भरोन आसतना आमचे ते वायटाक विडे आसा गी ना मोगळ बाबा भयणीनो बिलकुल ना खंडीत ना आमी कोणाच्या सैंबाची देवाच्या सैंबाची देवाच्या सैंब कितें न्ही गी आमकां देवाच्या सारक्याची देवाच्या सैंबाचेर आसला वय मू देवाच्या सारक्या देवाच्या सैंब हेंच वय गी न्ही देव सोंसणीक देव मोगाळ देव दयाळ वय गी न्ही सांगा न्ही उलया न्ही तुमी मात्र सोंसणीक गी देव सोंसणीक न्ही गी आतां देवाची भुरगीं आमी वय जाल्यार आमचे ते पुरा गूण आसूंक जाय गी नाका आसूंक जाय वय मू तुमी चिंता आतां एक फ्रीज विकरापाक दवरला फ्रीज सेलाक दवरला तातूंत हें आयस करता हें थंड करता हें कूल आसा शांत आसा व्हडलो बोर्ड घालची गरज आसा गी फ्रिजा विशांत तें पळयतना तुका कळटा की कळना तें कितें करता म्हणून थंड करता म्हणून वय मू आतां तुका आनी म्हाका देवाच्या भुरग्याक पळयतना हेरांक कळचे की नाका वो देवाचो भुरगो जाल्यार वो मोगान भरला वो काकुळतेन भरला वो दयेन भरला वो सोंसणिकायेन भरला कळचे की नाका मोगाळ बाबा तूं आनी हांव देवाची भुरगीं वय जाल्यार आमकां कोणेंय सांगची गरज ना मोगान जे सोंसणिकायेन दी समाधान दी कोणेंय आमकां सांगची गरज ना तें आमचे भितरच आसूंक जाय की नाका आतां एक आवय भुरग्याक जल्म दिता भुरग्याक जल्म दिल्या उपरांत त्या आवयक तुवें सांगची गरज आसा की त्या भुरग्याचो मोग कर म्हणून ना तिच्या गर्भांत हांव तो आयला बापाच्या सैंबात हांव त्या आवयच्या मोग आयला वाळोन आसा तिच्या रक्ताच्या थेंब्यांनी तो मोग वाळोन आसा हांवें तुवें सांगून तिणें भुरग्याचो मोग करचें न्ही तिच्या भुरग्याचो मोग ती खुद्द करता की करिना आमी देवाची भुरगीं वय जाल्यार आमचे भितर तावनूच तें येता मोग संतोश समाधान खलतेपण सोंसणिकायेन आमी भरोनूच आसता मोगाळ बाबा भयण्यानो जर ही आमच्या लागीं ना जाल्यार आमी खुद्द दाखयता आमी देवाची भुरगीं नाही पळया आज आमी ते पळयला 11 जाणां विशयांत आमी आयकोना गी आमी देवाचे न्ही आमी आमच्या बापायच्या गुणांचे न्ही म्हणटा तांच्या साली वरवींच दाखयतात दाखयता की दाखोवना कितल्या पोटी 1-2 पोटी गी लायनीर पाद्रे आमी सांगलें परत्यान मोसोर केलो परत्यान केलो 4थ्या पोटी केलो म्हणून कितल्या पोटी केलो ताणें बरें ताजें बरेंपण मुखार हाडिल्ल्या बरी आमचो मोसोर कितें जावन गेलो चडच जावन गेलो पूण तुमी ही पवित्रत्म्याची देणी आनी फळां चडावत ह्या क्रिस्ताक वळखाल्ल्याक मात्र दिल्यांत मोगाळ भाव सगळ्यांत हें दिसून येनात पळयलां गे तुमी सगळ्या संवसारांत पळया हॉस्पिटल आसात वय मू आश्रम आसात वय मू या कॉन्वेंट आसात वय मू आनी तूं कोण वावर करतात मेजॉरिटी क्रिस्तांवांच डॉक्टर नर्सां खंय गेल्यार तुमी पळया मेजॉरिटी कोणाची डॉक्टर या नर्सां या आश्रमां या कॉन्वेंटां या हें परा चलयतात कोण क्रिस्तांवां हांकां वर्त्या सोंसणिकायेचें देणें देवान दिलां मोगाळ भावा भयण्यानो दिलां गे दिवना मदर तेरेजान वय मू तिणें सेवा केला वय मू कितली सोंसणिकाय न्ही गे तिका आसूंक पुरो या आसात जावंक पुरो आसली जावंक पुरो त्या कोडकाराक नितळ करतना न्ही गे हें सगळें की ना देणें कोण आत्म्यान भरल्यांत पळया कोण देवा लागीं कोणाचो संबंद सारको आसा तसल्यांक मात्र ही देणी आनी फळां दिवन देव आपणा बरीच हेरां तें काम करयता आतां ही देणी म्हणल्यार कितें देवाचो स्वभाव खुद्द आमचेर देवून येवचो देवाचो स्वभाव खुद्द आमचेर देवून येवचो ही पुरा देणी तुजें तें म्हजें तें एक जाली जाल्यार देवाच्या स्वभावानच आमी भरल्या देखून मोगाळ भावा भयण्यानो असलें आपोवणें तुका आनी म्हाका आज देवाचें आसा ह्या खोट्या संवसारांत जियेतना नाजाल्यार आमी वायटांतल्यान बचाव जावंक खंडीत जायना हांगांतल्यान भायर वचा बागलारच वायट राखून आसा गी ना बागलारच आसा खंय आमी चुकोवंक जायना पळया मुखार आमी आयकुया कश्टांच्या वेळार आमची सोंसणिकाय आतां देणी पुरो आसात वय फळां आसात वय देणी न्ही सॉरी फळां ही फळां निजायकी आमची परीक्षा जाताना कश्टांच्या वेळार कळटा आमी कितले सोंसणीक गी म्हणून जाकोबाचें पत्र वचवर 1:12 उळयका जेम्स चॅप्टर 1:12 वाच कश्टाचे वेळी दृढ रावता तो मनीस बागीस सई ताची वरवणी जातस आपलो मोग करतेल्यांक देवान बसयिल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडटलो ओडोली पाद्रेबान आमकां तें जुजे विशयान बरें गुंडायेन सांगलें परत ते ताजो मोसोर करतात वय मू आनी बापायकी कळीत आसा हे 11 जाण ताजेर मोसरान भरल्यात म्हणून जाल्यारय बापाय जुजेक विचारता तूं तांकां तांचे लागीं वचोंक तयार आसाय गी म्हणून वय मू विचारतना जुजे कितें म्हणटा हांव पळया न्ही गी ताका कळीत आसा ताज्या जिवा फाटल्यान पडल्यात वायट करतात द्वेश करतात म्हण कळीत आसल्यार मोगाळ भाव भयणीनो आपूण वचोंक तयार आसा म्हणटा तो पळय पाद्रेबांनी आमकां व्हडोल सांगलें जुजेक बऱ्यापणा खातीर कश्ट मेळ्ळे वय की न्ही ताणें कांय वायट केल्लें गी
पाद्र्याबान सांगलें न्ही की 11 जाणांनी वायट जावन नाश जायचे म्हण ताच्या मोतींत आसलें की ना आपणा बरी ताणी बरें जायची म्हणच्या खातीर तो बापायक खबर दितलो न्ही की तो खबरी न्हय आमच्या बरी चमचा न्ही तो चमचा समजता मग आमच्या बरी चमचा न्ही तो ताजी खबर बरी खबर म्हज्या बरी ताणी कितें जायची बरें जायचें मोगाळ बाबा भयण्यानो आनी पळया हें एक उतार आतां आमी सांगूंक पुरो म्हाका कांय कश्ट ना हांव बरो आसा म्हण आमी सांगूंक पुरो वय मू सकाळीं बाबा विक्रामानी त्या उतराचो उल्लेख केलो उपरांत फादर जेरीनी त्या उतराचो उल्लेख केलो दोगांयनी सांगलें आमकां कश्ट ना जाल्यार आमकां कश्ट मुखार येतात येनात आतां बरें आसा काम बरें आसा बिजनेस बरें आसा भलायकी बरें आसा म्हण आमी गर्वान अहंकारान चल्ल्यार अचानक तो दीस येतलो मोगाळ बाबा हर एकल्याक येतलो देव 2 संगती हर एकल्याक दिवन पळयता जाणात की तुमी कितें म्हण एक मनशाक जिणेंत एक पटी म्हणे कश्ट दिवन पळयता तो विश्वासी रावता की ना गे म्हणून आनी एक देव एका मनशाक जिणेंत एक पावटी म्हणे बरोन ओमतोच्या मापान ग्रेस काय दिवनी पळयता तो विश्वासी रावता की ना गे म्हणून तुज्या आनी म्हज्या परिक्षे खातीर वरवणी जाता तूं कितें जाता वरवणी तुमी जाणा न्ही क्लासींत 40 भुरगीं आसतना पुरो सांगतात हांव फस्ट रँक म्हणटात वय मू एग्जाम जावं दी कळना की कोण फस्ट रँक म्हणून एग्जाम जाल्या उपरांतच कळचें वारवणी जाल्या उपरांतच कळचें आमी हाच्या पयलीं सांगलां आतां तुमी हांगा पुरो विश्वासीच भावार्थीच वय मू पेद्रू बरी सोम्या तुजे खातीर जीव दिता म्हणटात आतां एक वाघ भितर आयलो म्हण चिंता कितले विश्वासी कितले भावार्थी म्हण आमकां कळटा की कळना हांगा मेजा बांदा कितले येतीत की ब्रदर तुमी म्हणटा हांव रावता ही आत्म्याची सकत घे आसा पळया म्हणून थोड्या पाद्र्याबाच्या कदेला पोंदा गी म्हणून पाद्र्या बादला आमी वाघ गुरकून चोवना म्हणून कश्ट आयिल्ल्या वेळार कळचें तूं कितलो विश्वासी तूं कितलो सोंसणीक आनी तूं कितलो देवा सांगाता जियेताय म्हण मोगाळ बाबा भयण्यानो कळटा की कळना कळटा कश्ट आयिल्ल्या वेळार जुजेक कितले कश्टा वयर कश्ट आयल्यार तो विश्वासी म्हण कळ्ळें तो नितीवंत म्हण कळ्ळें आनी कश्टांच्या वेळार थीर रावता तो मोगाळ भावा भयणीनो गेल्या त्या हप्त्यान ती भयणीचो दिप्तीचो दाखलो दिलो न्ही गे पाद्र्याबान तिचो पती प्रेम त्या ICUंत आसा वेंटिलेटरार आसा पूण तिच्या मुस्कारार हांसो पळया संतोष पळया कांय तिका खंत ना बेजार येना तिच्या काळजांत आसा म्हजो जेजू आसा ते म्हजो जेजू ताका सांबाळटा जेजू कितें करता तें जावं दे म्हणटा ती ह्या कश्टांच्या वेळार तिचो विश्वास आनी भावार्थ पळया ह्या वेळार आमची परीक्षा जावची तूं कोणाचो पतीचो प्रेमाचो चड मोग करताय गे म्हज्या सोम्याचो म्हजो तो मोग करता गे ही परीक्षा जावची मोगाळ बाबा भयण्यानो आज आमी इल्लेशे कश्ट आयिल्ल्याक लागून परत आमच्या कामाक परत आमच्या बिजनेसाक परत आमच्या संवसाराक वेता परत आमच्या इश्टा खातीर आमी वचून मेळटा आनी आमचो भावार्थ त्याच वेळार आमचो परीक्षा जावची कश्ट येताना तूं आमच्या मुखार रावता गी रावना आमकां दिसना दोळ्यांक दिसना जावं पुरो ती सकत मोगाळ भाव भयणीनो आमचे सांगात तो आसा पूण त्या कश्टांतलो आमकां भायर काडटा की काडिना पूण कश्टा वरवीं तुज्या आनी म्हजें कितें जाता परीक्षा जाता वरवणी जाता जुजे की गच्चपट्टी उठोवन हेजो इजिप्ताचो राय केलो गी ताका करूं ना परीक्षा केली ताची वरवणी केली भावा लागीं कसो चलता जैलांत गेले कसो चलता एका स्त्रियेक नाडून न्ही गे थंय ताणें ताची परीक्षा केली हर एका जाग्यार ताची परीक्षा केली हर एका जाग्यार तो नितीवंत म्हण दिसून आयलो ना पयशां वरवीं पडोना ना स्त्रिये वरवीं पडोना ना खंयच्याय कारणा वरवीं तो सकला पडोंक ना ह्या द्वेशा वरवीं पडोंक ना पुरा परीक्षा दिला आतां देव थोड्यांक शिकोणदार जावन ह्या पाद्र्याबाक आमच्या पाद्र जेरीक दर्या तांकां आतां मुखेली केला बेश्ट्यांक मुखेली केला की हर एका रितीन परीक्षा करनांक हाडला म्हाकाय शिकोणदार बेश्टें करूं ना म्हजी परीक्षा जाला वरवणी जाला त्या वेळार विश्वासी म्हण दाखोवन आयला देखून ताणें म्हाका हांगा उबो केला बेश्टें कोणाकी करना तो आमी केन्नाय सांगचें आसा देव धर्मांक कोणाकी कांय दिना प्रयत्न केल्ल्यांक तणें दिवचें आमी कितले विश्वासी आमच्या कश्टांच्या वेळार हें तुवें आनी चिंतीचे जुजेच्या जाग्यार तुका दवर तुजेर कश्ट येतना विघ्न अनवर येतना तुजेंच कुटाम भाव भयणी तुजी मनशान तुका विरोध जाताना कशें जेजून म्हणलां एक उतार वय मू जेजून कितें म्हणलां माय सुनेचेर बापाय पुताचेर आवय दुवेचेर म्हणलां तें आमकां न्ही तें संवसारी लोकांक तें आमकां भावार्थी लोकांक न्ही तें झूज पवित्र आत्म्यान बरयलें आमकां न्ही तें संवसारान देवाक वळखना जाल्या खातीर सांगलां तें तुमी आनी आमी तशें न्हय सोम्यांची देख घेवया ती मदी फिलिपिकारांक बरयलें पत्रवस्वर 2:8 वळयका फिलिपी चॅप्टर 2:8 तो कितलो सोंसणीक जालो तो कितलो खालतो जालो पळय आमी मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो फिलिपी चॅप्टर 2:8 मनशा रुपान तो दिश्टीक पडलो आनी आपणाक खालतो कर मरना पर्यंत कुर्साच्या मरना पर्यंत
तो विदेय जालो. पळया ताजें खालतेपण या ताजी सोंसणी काय एका दिसाची गी, एका म्हयन्याची गी, एका वर्साची गी. जल्माल्ल्या घडये तावन कुर्सार वेच्या घडये पर्यंत तो सोंसणीक आनी खालतो जावन आसलो. उडोली पाद्र्याबान बरोबर आमकां दाखलो दिलो. मैजेक आनी जुजेक सरी करन आमकां दाखयलें वय मो दाखयलें की दाखोवना. जुजेक 20 नाण्यांक विकलो आनी जेजूक 30 नाण्यांक विकलो वय मो. आनी जुजेक इजिप्तांतल्या गुलामपणांतले सोडोवंक, पूण जेजूक आमकां पातकांतल्या गुलामपणांतले सोडोवंक मोगाळ भावा भयण्यानो. ह्या जेजू क्रिस्ता विशयांत तुमी चिंता. ताका एक संवसारी आवय बापाय आसली वय मो, पूण ती आवय बापाय आसली मागीर आसली गी ती सोडून गेली. हारी हारीनी लोक ताका येतलो, मागीर तो लोक आसलो गी तो लोक सोडून गेलो. 12 जाण शीश ताचे आसले, ते 12 जाण शीश आसले गी निमाणे कुर्सार एकलो सुमकोळो नासलो मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून हिंदीत म्हणतात रिश्ता हो या रास्ता खत्म हो जाता है, जिंदगी खत्म नहीं हो जाती है. आमचे असं सैर्य धैर्य सगळे संसारी वाटो पुरा बंद जातले. निमाण तू एकलोच आसतलो उमकळून. स्वताच्या मनशाची जिणी ही, बापाक समर्पण दिल्या मनशाची जिणी ही निमाणे तो एकलोच कोणी ना. त्या सतत कोणी रावंक सकाना निमाणे पर्यंत. आम्ही म्हज्या सोम्या खातीर जियेता या भावार्थान कोणी म्हज्या कुटुंबाच रावंक शकचे ना निमाणे. अशें जातलें पयस निमाणो तूं एकलोच हांव एकलोच. जुजे एकलोच, बापाय ना, उपरांत पुती ना, भावी ना, कोणी ना ताका. इजिप्तांत एकलोच राय. त्या नितीवंतपणात आमी जियेतना, त्या सतांत जियेतना, त्या आत्म्या प्रमाणे जियेतना आमी देवा लागीं मात्र संबंध मोगाळ बाबा भयण्यानो. कशें पळया एक दीस न्ही, आज शुक्रार तुमी रेतीर गायल्यात, शुक्रार मात्र सोंसणीक न्ही, शनिवार पोत्तो संवसाराचो न्हय. तशें जाता गी, तशें जायना. पाद्र्या भांगा वस्ती रेतीर चलोवन व्हरताना ते बोक्षाण्याच्या आमचे प्रॅक्टिकल आसा पळय तातूंत म्हणजे आतां एक 50 सुरू जावन पुराय तरेन हांव आसा. पाद्र्या आपल्या सांगता पळय जेजू विशयांत ताच्या मुकुट मारले, तिंपी उडयले, मोळे तोपले, ताका विणगो केलो म्हण आतांय म्हज्या दोळ्यांत दूख येता. असल्या कश्टांच्या वेळार तो सोंसणीक जाला मोगाळ बाब. ताका किळे तोपतना तो सोंसणीक, ताका थिंपी उडयतना तो सोंसणीक, ताका विणगो करतना तो सोंसणीक आमच्यान जायत गी. ताची निंदा करतना तो सोंसणीक, ताका अपमान करतना तो सोंसणीक. एक दोग जाणां न्हय, लाखांनी लाखांचो लोक ताका निंदा करता, अपमान करता, त्या दळा तो सोंसणीक. आनी निमाणे त्या खुर्सार उमकळतना मरे की बापा तांकां बक्षी ती कितें करतात ती. आज या बोक्षाण्याक तुवें आनी हांवें येवंक आसा. जावंक पुरांगा रेतेलींच तुज्या कुटुंबांचीच देवाक वळखालीच तुका वायट करता जाल्यार निमाणे तुवें आनी हांवें हेंच सांगता सोम्या तांकां बक्षी ती कितें करता तांकां. कित्याक एक आत्म्यान भरिल्लो मनीस तशें करिना. उडोली पाद्र्याबान सांगलां आमी हें बोक्षाणें सोंसणीक आनी बोक्षाणें घेवन मात्र आमी जिणेंत मुखार सरयेत. हें सोडल्यार आमी मुखार सरोंक जायना. आमी थंयच रावतले हांव, आमी संवसारांतच उरतले हांव. आतां हांगाचेच दाखलो दिया. आमी शिकोवन दितले आसा, सेवा करतले आसात, कांतारां म्हणटले आसात, तुमी सेवेक येतले आसात, तुमी आतां विश्वासी भुरगीं देवाची आयकूंक येतले आसात. हांगाच आतां सेवे भितरच कोणी एकलो तुका इल्लें काय म्हणटा तें इल्ल्या फाटल्या आवाजान ते उठ बस सोड कळना तुमी कितली सोंसणीक त्या धाडला ते चिंतून पळया. आतां वॉलंटियर म्हणटा थंय बसोंक ना म्हणटा. तुमी काय म्हणटात कळ्ळें बापायचो जागो तुज्या आं जाला. हांगा कार घेवन आयिल्लो, कार थंय पार्किंग करिनाका म्हणल्यार तुज्या बापायचो जागो म्हणलेलो आसा. आमी आमचे थंयच भावार्थी लोकां थंय तुका थंय बसनाका, थंय आपडी नाका, तें पळयनाका म्हणटाना आमी कितली सोंसणीक. हांगाच आमची सोंसणीक परीक्षा जाता. एक वॉलंटियर येवन तुका सांगता थंय बसनाका बाये म्हणटा. कितें जाता बसल्यार. तुमी हें चिंतून पळय आमी कितली सोंसणीक. तूं कितें म्हाका सांगताय हांव गोत आसा की तुका कितले वर्सां जावन 28 वर्सां जावन हांव आसा. कितले वर्सां आतां खंय आसाय हें गरजेचें. 28 वर्सां 20 वर्सां 50 वर्सां आतां खंय आसा हें गरजेचें. तुजी सोंसणीक तुका सदांच हांगा दवरिता. म्हजी सोंसणीक म्हाका सदांच हांगा दवरिता. पूण म्हजो किंचीत गर्व अहंकार म्हाका काडून उडयतलो. देखून आमी कितले सोंसणीक. कांतार म्हळ्यार लक्षांत कांय जायना. उडोली बाबा विक्रमान सांगलां उतरां वरवीं न्हय आमच्या करण्या वरवीं ती दिसोवन येयची हेरांक ती कळा जी आमी देवाची भुरगीं म्हणून. आतां तुमी रितीर करना घरा येतात तांणी रितीर करूं ना तुमी तांचे थंय कितली सोंसणीक. कोणें रितीर केला तुमी केला.
बायल्यान केला गी ते गोवान केला गी आमी कितली सोसणीक देखून हांगा स्वामी म्हणटा खुर्साच्या मरणा पर्यंत ताणें सोसून व्हेला तो खालतो जाला ताणें सोसणीकाय कितें म्हण तुका आनी म्हाका दाखयला महात्मा गांधीन कितल्या वर्सां पयलें सांगिल्लें तें उतर ह्या संवसारांत आसलेलीं क्रिस्तांवां जर क्रिस्ताच्या देखी प्रमाणे जियेतात जाल्यार हो देश क्रिस्तांव जावच्यात कोणेय रावूंक साध्य नासलें म्हणून आज क्रिस्ताचे म्हणले ताका विश्वासी रावनात देखून आज तो ते तांचो देश करूंक मुखार सरला आज मोगाळ बाबडीन आमी आमकांच विचारया हांवें सकाळीं सांगलें आज उपवास करता लोक उपवासाची गरज ना विश्वासाची गरज आसा लोकांक गरज कितें आसा देवाक आमी विश्वासी रावची गरज आसा पात्र्याबानी उडोल सांगलें ह्या सेवेंत तूं विश्वासी घे ना जाल्यार तो तुज्या परस व्हरतो आनी बरो हाडटलो हांवें हाज्या पयलें सांगलां जर हांव अविश्वासी जाता देवाक म्हज्या परस बरो जाणवेन बरो विश्वासी भावार्थी मनीस देवाक म्हज्या जाग्यार उबो करतलो म्हूण हांवें पयलेंच सांगलां आनी त्या विश्वासांत कितलें जाता तितलें हांव प्रयत्न करनासतना म्हाका जिवंक जाय सोम्या म्हाका रावूंक जाय म्हणून मनीस नात गे संवसारांत सांगा शिकोवणदार उण्यात गे संवसारांत सकाळीं उठून सोरात ब्रश करचे पयलें 50 जाण येवन वतात टीव्हीर शिकोवणदार कांय उणेनात जायते आसात पास्टर इतले पास्ट वेते आसात की ते तांकांच खबर ना खंय वेतात म्हणून पारी पास्ट वचून आसात पास्टर पूण तांच्याली ती सोसणी काय आसा गी ते खालतेपण आसा गी ह्या सोम्यांचे गूण त्या पास्टरांत ते दिसतात गी हे आमकां गरजेचें शिकोवणदारांत ते गूण दिसतात गी आज हें गरजेचें मोगाळ बाबा भयण्यान उडोली पाद्र्याबान सांगलें आमकां जिविताचो मुकूट आसा वयमू सस्नेक राज्य आसा वयमू सर्ग आसा वयमू तो मेळता केदाळा जोडचे आमी केदाळा ऐका हेब्रेवांक बरयलें पत्र व स्पर्धा 30 आणि 6 ऐका हिब्रू चॅप्टर 10 वर्स 36 वास देवाची कुशीकन ताणें बसयिल्लें जोडूंक तुमी पावजई जाल्यार सोसणीकायेची तुमकां आनिक्की गरज आसा आमी म्हणटा आमकां इल्ल्या पयशांची गरज आसा म्हणून आमकां इल्ली बिजनेसाची गरज आसा म्हणून आमी म्हणटा म्हाका आनी 1-2 वर्सां कुवेट या अमेरिका वचाचें म्हणून आमी सांगता पूण देव म्हणटा आमकां पयशांची गरज ना खंय देव म्हणटा आमकां बिजनेसाची गरज ना खंय देव म्हणटा आमकां किती गरज आसा तुमकां केन्ना म्हणे तकलेक आयलां की म्हाका इल्ली सोसणीकायेची गरज आसा पयशे म्हणे आसात म्हणून पळया देवाचें उतर आमकां कितलें सारकें करता पळया आमच्या मतींत आसचें कितें खाली संवसाराचें उडोले बाबा विक्रमान सांगलां आमी संवसारांत आसा देखून आमी संवसाराची चिंता मात्र चिंता देव सर्गार आसा देखून तुका आनी म्हाका आमकां कशें सर्गार उखलून व्हरचें म्हूण तो चिंत्या देखून तुजी आनी म्हजी आमची चिंतना ताजी चिंतना ताळ केन्नाय पडनात आनी गेल्या त्या शनवारा आतां ह्या सभे भितरच सोसणीक ह्या विशयान उलोवचें गेल्या त्या शनवारा फादर जिरीन ब्रदर विक्रमाचो दाखलो दिला आमकां कोणा बरी आमी सोसणीक जायची आं ब्रदर विक्रमाकच तुम्ही आदर्श करून घेया म्हणला ताजे इतलो सोसणी कोणी आसा की सभेन सांगा सोसणी काय स्त्रियांची पळय जी परीक्षा अशें परीक्षा करी जाल्यार स्त्रियांची सोसणी काय परीक्षा करी जी जाल्यार तिच्या हातांत एक ते पुश्च मोब दिजे खंय तो दांडो हातीक मेळलो तोडो मागीर 47 मेळिल्ल्या बरी मागीर कोणें दिसूंक ना कोणें येवंक ना आमगेर मात की तुमगेरी आसा आनी दादल्यांची सोसणी काय बारकी जाल्यार तो कितलो खालतो बोळो सादो म्हणटा ती ताका एक ड्रायव्हर सिटार बसया एक कार बाबा एक रावंड मोसून मारून हाडा म्हणा त्या दाळा कळटा तो कितलो सोसणीक म्हणून मुखार कोणी आयलो बायकाचो स्कुटीचो मागीर पळय ताची सोसणी काय हां आमी तोंडांत सांगल्ल्या वरवीं खाय हांवें एक फावटी जोक सांगल्लो सदांय दादलो 11:30 वरार 12:30 वरार 1 वरार टायट पियोन येवचें हे बायल्यान सोसणी सुमार सोसून व्हेले मस्त तेम सोसून व्हेले कितले वर्सां व्हरची न्ही एक दीस वारलापांत बांदून सारणी कोणता हातांत घेवन हेका आज बोध शिकयताच म्हणून रुद्रावतारा कर रावले 12:30 वरां तो आयलो टायट पेट्ट जावन इतले दीस पळय कसो असो तेलवून येतलो एका पळयले कोण एक पळय तो दोळे उक्ते केले आनी पळयले दक्षान म्हणटा पाप कितलें काम करताय गो रातीची 12:30 वरां जाली आड पडोंक जायना गो कितलें काम करताय म्हणटना आतां सांगा मारीत कितें जेवले देवा हांव जेवण खून करता बस हात पांय धुवन यो हळे पळया एक मनीस सोसणीक जाताय जाल्यार ताल वार उबारलो रे सकला दवरता की दवरना हां तूं आनी हांव सोसणीक जाता जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो कसलेय मुखलाच्या हातांत आसूं दे सगळ्या घालतातच
आनी तुका आनी म्हाका जर देवान बसयलां जिविताचो मुकुट जेजू सांगता सर्गार वेच्या बापाच्या सांगता सर्गार रावचें तें जाय जाल्यार तुवें आनी सोंसणीक जायची खाली रितीर करना आमकां खंय वचूंक हें चिंतून पळया ही सोंसणीक आमी आपणायल्या शिवाय इतले सोंसणीक आमी जाल्ल्या शिवाय जुजे बरी हर एक वायट सोंसून व्हरूंक तूं तयार आसल्या शिवाय तुका आनी म्हाका ना परत्यान आयकुया ती वळ परत्यान वाच बाय देवाची कुशीकन ताणें बसयिल्लें जोडूंक तुमी पावत जाय जाल्यार सोंसणीकायेची तुमकां आनीक गरज आसा कोणी चिंतून येवंक पुरो आज पाद्र्या बेक आशिर्वाद बेसांव घालतलो आनी म्हजें काम सुरू जातलें बिजनेस सुरू जालें लोन फारीक जातलें म्हणून हांगा देव त्या विशयान कांय उलयना तुजें काम लोन बिजनेस खंयच्या विशयान ती उलयना देव खाली म्हणटा तुका कितें गरज आसा तुकाय गरज आसा म्हाकाय गरज आसा म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गानी एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गाने संसारासो आतां देव तुमी सोंसणीक जायचे बोळीं जायचे सादी जायचे म्हणटा आमचो देव कोण देव कसो आमचो कोण देव आमचो पळय तो कसो गे पळया 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 14:33 आमचो देव कितें तो कोण ताचो स्वभाव कितें पळोवया 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 14:33 कित्याक देव घुसपडेसो देव न्हय बगार समाधानासो देव लढाई झगड्याचो देव WWF खेळटा गी कुस्ती खेळटा गी देव कोण देव तुजो आनी म्हजो देव कितल्या फावटी आमी आयकलां सरेस परतच तुमची शांती क्रिस्तूच तुमची आनी आमची शांती आमचो देवूच शांती मोगाळ भावा भयण्यानो समाधानाचो देव ओडोली पात्र्याबान सांगलें न्ही तें कंतार म्हणून हांव म्हणलें वय मू खंयचें कंतार कर तूं म्हाका समाधानाचें म्हणा नाका तुमी जाया म्हणलें कितें म्हणलें कंतार म्हणून कांय फायदो तुमी तें जाया म्हणलें आतां समाधानाचो देव म्हळ्यार अर्थ कितें आतां पळया तुवें एक ल्हानशी चूक केली त्याच कुडले तो तुका शिक्षा दिना तुवें एक पाताक केलें त्याच कुडले ताचो क्रोध तो वतीना जुजेच्या 10 भावांनी ताका कितलो अन्याय केला रे देवान क्रोध तांचेर वतलो गी त्याच कुडले शिक्षा दिली गी तांचो नाश केलो गी ना देव समाधानाचो कित्याक म्हळ्यार तुका आनी म्हाका कळीत केल्ल्या शिवाय तो नाश करिना तुका आनी म्हाका दाखयल्ल्या शिवाय तो नाश करिना ओडोली पाद्र्याबान सांगलें पळया तुमी चीत दिला जाल्यार पयलें तो ताचो उतार धाडटा पळय मू उपरांत तो ताच्या सेवकांक धाडटा जैत्यांक धाडटा उपरांत तो निमाणो तोच येता 3 वाटो तो तुका आनी म्हाका दाखयता नाश करच्या पयलें शिक्षा दिवच्या पयलें पाद्र्याबान रोल सांगलें कितल्या जाणांनी तुमकां एका सेवका मुखांतर देवाचें उतर गी एका सेवका मुखांतर साक्ष गी धाडला गी धाडूं ना पूण आमी कितल्या फावटी गर्वान तो गाल्या म्हाका धाडटा तेजे गाल्या म्हाका धाडटा आमी कित्याक आयकाचें कितल्या फावटी आमी गर्वान तें तिरस्कार केला ताजो देव समाधानाचो तुवें चूक केल्ल्या तक्षण तो तुका शिक्षा दिना तुवें पाताक केल्ल्या तक्षण ताचो क्रोध वतीना खंय म्हणे देवान अचानक नाश केल्लें बायबलान तुमी पळयलां गी नोयेच्या काळार कितें जालें पयलें नोयेक तो सांगता समजयता तांकां वचोन सांग नीत परगट करा नाश करता म्हूण सांग म्हणटा नोयेच्या काळार एकच फावटी केलां गी ना कितल्या फावटी कितल्या फावटी वच तांकां सांग तांकां जिणीक बदलूंक सांग ह्या जॉनाच्या काळार पळय एकच फावटी नाश केलां गी ताणें जॉनाक धाडलें वय मू जॉनाचें आयकून ताणें जिणी बदली गी बदलू ना आतां जिणी बदली तेन्ना देव मान बदली गी बदली ना समी आसतना मोसोर करिना म्हळ्यार तो मान बदली गी बदली ना पळया मोनांत चिंतू की टप्पा तुका सुडका हांगा रपक्का विक्रम म्हणटा टप्पा रपक्का म्हणून त्याच कडले आमकां सुडका आनी त्याच कडले आमकां जैत एकच फावटी तो कांयच तुका आनी म्हाका वायट करिना मोगाळ भावा भयण्यानो तो म्हणटा रागार जावं सवकास खंय देव कसो एक्सोडस चॅप्टर 34:6 आमी आयकोवया देवाक आनी आमकां आतां सरी करया पळय कशें आसा पळय आमी एक्सोडस 34:6 वाच सर्वेस्पोर ताचे मुतल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार देव रागार जावंक सवकास मोगान आनी विश्वासान भरलेलो रागार जावंक पाश्ट घेतो आमी कशी आमी रागार जावंक कशी न्ही गे थोडे जाण म्हणचे आसा न्ही गे म्हजो राग तुका गोत्तो ना MBBS केला ताणें रागांत PhD केला ताणें रागांत
म्हजो राग तुवें पळोवं ना आणकी देवान खंयसरी तशें सांगूं ना म्हजो राग तुमी पळोवंक ना हांव कितलो रागिश्ट म्हण तुमकां खबर खंय म्हण सांगलां गे देवान पळया देव आसलो देवा सांगता मैजे आसलो वय मू मैजेक चड राग इल्लो की देवाक चड राग येयल्लो मैजेक चड राग मैजेक देवान कितें म्हणलें वस आनी त्या खडपा लागीं उलय म्हणलें वय मू ओ लोक आमच्या बरी आसलो लोक इलो पिरी पिरी करनासलो पिरी पिरी केल्या म्हाका राग आयलो उलोवच्या बदलाक आनी कितें केलें दोंड कान खडपाक पळया कितलो राग इश्ट पळया एका रागा खातीर ताणें होगडयल्लें कितलें मागीर जाणात की तुमी दूद आनी मोवळच्या देशाक तूं भितर सरचो नाय देवान थंयच गड गेले अरे वो तें लास्ट तुवें थंयच तूं पडटलो आनी मरतलो जालें एक रागाक शिक्षा पळया एकच राग केल्लो हांवें तुमकां हांवें म्हजी सत्तावन तुमकां साक्ष दिता आज परत्यान सांगता हांवें एका शिकवण दितना हांगा म्हाका कलेक संगतीचेर राग आयिल्लो हांगा राग आयलो रागान हांव उलयलो हांव ह्या बागलांतल्यान भायर गेलो म्हाका वाट दिसना जाणात कितें म्हाका तकली घुंवळ आयिल्ली म्हाका दोळेच दिसनात हांव वणटीक धरन असो गेलो टॉयलेटा पर्यंत गेलो वणटीक धरनच गेलो मागीर निमाणें कोणी ना आनी त्या वेळार हांव अशें हांगा कॅन्टिनाक घेवन मागीर च्या पियालो पळया च्या पियेतर म्हाका इल्लेशें आनी मात न्ही त्याच गुळ्ळे सोम्या वय कुडीचो राग आयलो सोम्या म्हाका बक्षी म्हण त्या बक्षाणें म्हाका क्लियर जालें म्हाका मागीर समाज जालें सत्य गजाली कित्याक म्हळ्यार राग आमकां फावो न्ही आनी राग केल्यार त्याच गुळ्ळेक शिक्षा रेडी आसा देव म्हणटा पळया तो रागार जावं कसो खंय अर्थ समजलो की आतां हांवें एक पाताक केलें म्हजेर ताजो राग येवच्या भितर म्हजी आवकांका काबार जाता की जायना म्हजे आवक काबार जावन गेले ताजो राग चडटा रे म्हजी खंय मोठी विजणी 100 वर्सांची 100 वर्सां मागीर हांव सांगी तुमी सांगाना ते 100 वाजता गे हा ताजो राग भारी सवकास म्हणटा तो आमी राग करूंक मसोर करूंक कितें जायची वायट करूंक कितें जायची पळया बरें करता जाल्यार त्याच फुडलें खर सोडा एक वायट चिंता पयल्यार आज नाका फाल्यां करता म्हण कितें करीची आमी फाटीं घालीची हांवें कितें हांवें ह्या वर्सांत एक नवी सिस्टम म्हज्या शिकवणेंत हांवें म्हजें एक पाद्र्या बानी सांगलें सुमार पडे मागणें केलें पळय मागणें अशें दवरता हांवें एक संगत दवरला कितें बरेंपण आसा तें सगळ्या सभेक कळोवचें कुडलें फटाफट कितें वायट म्हाका आयकूंक मेळटा पळया दिंबेर पडच्यान एकल्यानच मागणें करचें तें कोणाक सांगचें ना म्हणून प्रेज द लॉर्ड कितें वायट जावं पुरो ह्या सभेत जावनच कितें वायट मेळटा तें कोणाकय सांगचें ना सोम्यांक मात्र सांगचें दिंबेर पडचें हात वयर करचें मागणें करचें पूण कितें बरेंपण जाल्लें मेळटा पळय तें एक फटाफट सांगचें न्ही कितें करचें उत्तेजन दिवचें सभेक म्हणून बरें चिंता पळय की न्ही वय मोगाळ भावभयणीनो कित्याक आमी हेरांकी मोगान पडचे संदर्भ चडावत कितें करीत शिकोवणे मरीपाद या स्तुती मरीपाद आमच्या सेवे मुखांतर हर एकल्यानी देवाच्या मोगार पडच्या बरी जायची राग जावन देवातून पयस करच्या बरी जावंक नजो जावंक जाय की तशें पाद्र्या बानयाच्या पयलें सांगलां एका शुक्रारा पाद्र्या बान सांगलें न्ही अशें आमकां समजणी दिल्ली तुमी सेवा करिना जाल्यार होडना या तुमी कांय हांगा कितेंय करना जाल्यार होडना पूण सोम्यांत राग जावन पयस तुमी राग दवरून या रागार जावन तुमी सोम्यांत पयस नाकात तुमी येया भावार्थांत रावा उतार आयकून ताच्या मोगांत जी येया आंगाची सेवा कशी जातली म्हणला की म्हणून पाद्र्याबान हां आमी देवातान करनाय पयस सरचें न्ही मोगाळ भाव भयण्यानो पळया देवाचे 2 संगती आसतात दोनूय संगती सर्गार तावन येतात खंय तावन येतात ताजो मोग करतल्यांकी एक वस्त सर्गार तावन येता आनी आमी ताज्या आयकनातल्या वेळार एक वस्त सर्गार तावन येता कितें येता आमी पळोवया रोमन चॅप्टर 1 वर्स 18 ऐका रोमाकारांक बरयल्लें पत्र बसवर 1:18 ओळ वाचबे पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जायना तुल्ले बरी आडवारतेल्या देवबिरान नातलेल्या मनशांच्या सर्व खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवून आयिल्लो आतां दिसून येता क्रोध खंय तावन देंवतलो हें कोणाक खोटेपणा धरतल्यांक वय मू पळया पूण तूं आनी हांव पवित्र आत्म्याची फळां आपणावन आत्म्याच्या सक्तेन बरी जिणी जी येता सर्गीतान आमकां कोण येता व्हरूंक कोण येता जेजू येता वय मू पळया जेजू येता आनी क्रोधी येता आनी ह्या क्रोधा विशयांत रागा विशयांत आमकां बाबा रिक्सानान बरें देवाचें उतर दिलां हाज्या पयलें दिलां की दिवना ताणें म्हणल्यार राग आनी क्रोध कितें फरक आसा म्हण दाखयलां आमकां वय मू दाखयलां की दाखोवना राग म्हळ्यार देवाक येता मागीर तो चलता येता देव राग सोडता पूण क्रोध एक फावटी आयलो जाल्यार तो नाश करिनासतना वचना म्हणला आयकलां गे तुमी
क्रोध देवाचो आयिल्लो या देवलो जाल्यार तो नाश करिनासतना वसना म्हणला ताणें. आनी हें सत जावन आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो, हें सत जावन आसा. आतां तुकाच चिंत, सर्गींतान म्हाका जिजून देवोन येयची गी व्हरूंक, या सर्गींतान देवाचो क्रोध मध्ये देवोन येयची गी. विचारून आमची तुवें कोणाकी देव येत, सोम्याकी देव येत, सरस्वतीच्या क्रोधाकी तुवें नेमे देव येत. बाबा विक्रमान आमकां बरें शिकोवन देवाचें उतर दिलां. वय जाणवाय विशयांत सगळी बरी जाणवाय नितळ निर्मळ पवित्र खंय तावन येता, सर्गींतावन येता, बापा तावन येता, पवित्र आत्म्या तावन येता, जेजू तावन येता. तें आमी हांगा तुमी आमी हें परत जोडून आसा वय मू. हें खंय संवसारांत मेळना मोगाळ भाव भयण्यानो. ताणें आमकां देवाच्या उतरां काण दिलां. संवसारी जाणवाय पकोळ टोळ्ळू पडलू पुस्क खाली 4 दिसांक उपकारां पडटली, पूण जिवीत जोडूंक ते उपकाराक पडची ना. आनी निमाणे देवा विरोध वचून पळया नासा कारण जातलें. देखून देवान तुका आनी म्हाका हांगा सोडलां कित्याक, हें सवाल. कोरोना आयिल्लें वय मू. कोरोनाच्या वेळार आमचे जे प्रायांत ल्हान आसले मस्त अंतरलिंगेन तोरोनांत मरण पावलीं गी ना. आमी कित्याक उरलांत, आमकां कित्याक व्हरूं ना. तुमी केन्ना चिंतलां गी? हांवें चिंतलें. सोम्या 15-20 वर्सांची मेल्यांत म्हाका कित्याक सोडलें म्हणल्यार म्हाका एक देवान दिली जाप, तुजी सेवा आणकी बाकी आसा म्हणून. म्हजी सेवा आणकी बाकी आसा म्हण एंड्रू तुका सोडला. देखून संवसाराचो जायनाका, म्हजी सेवे खातीर हांवें तुका सोडला म्हणला. म्हाका सोम्याचो एक ताळो आयकला. तुमकां कित्याक सोडला? काम करूंक गी, बिजनेस करूंक गी, पयशे जोडूंक गी. आमकां कित्याक सोडलां, कित्याक धाडलां मोगाळ भाव भयण्यानो. उडोली बाबा सकाळीं विक्रमान सांगलां, सोम्या खातीर तुवें कितले कश्ट काडलाय, ताजे खातीर तुवें कितलें दूख भोगलाय, ताजे खातीर कितलो तुकाच तुवें एकसुरो करून ह्या संवसारांत दवरलाय. आयकोना गी सकाळीं, आयकोना गी. तुका आनी म्हाका कित्याक सोडला ह्या संवसारांत? ताजे खातीर कश्ट काडूंक, ताजे सांगाता जियोंक, ताका प्रगट करूंक, ताका उंच मारूंक, ताची वड विकळूंक तुका आनी म्हाका सोडला. कोणाची सेवा काबार जाला पळय तांकां घेवन गेला. पूण तुजी आनी म्हजी सेवा काबार. सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय, म्हाका सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सांगात आमी गावुया, सर्व मेळून वावुरया, धन्या देवा सर्वेस्पोरा. सांगात आमी गावुया, सर्व मेळून वावुरया, धन्या देवा सर्वेस्पोरा. तुका आनी म्हाका कित्याक सोडलां आमी आयकोवया. रोमाकारांक बरयलें 15:2 कित्याक तुका आनी म्हाका आणकी सोडलां, लांब आवक दिला, आणकी जिणी दिला, कित्याक पळया. रोमन चॅप्टर 2:4. वा देवाचे अगणित दयाळायेची, बोगसाण्याची आणि सोसणीकायेची तू बेपारवा करतायवे. देवाची दयाळाय तुवें पाताक रोडोन जिणी बदलोवचे खातीर तुका दिल्लें आपोवणें म्हूण तूं निर्णय. कित्याक सोडलां तुका आनी म्हाका? काम करूंक गी, बिजनेस करूंक गी न्हय. पळया जेजून जायत्या पडे सत्र तो वेळ अचानक न्ही गे. एका चोरा बरी येतलो पूण केदार म्हण आमकां कळीत आसा गी? कळीत ना. देखून मोगाळ भाव न्हू केदार हांगा रेतेर कित्याक? हांगा पळया संवसारांत आसल्या बरी, संवसारांत तुमी पळयतात खरेंच मात 40 दीस मात रेतेरी वय मू वय गे न्ही. तेच्या मागीर ते आयकला उडास आसा गी, ते आयकला जियोंक आसा गी? कांय ना. पूण आमकां हांगा कशें आसा? हर एक दीस नवो आनी जिवो वय मू. तेंचो देवाचें उतर आयकोन हांवें सकाळीं सांगलें न्ही की तो भाव मॅक्सिमम म्हाका कुवेतान फोन कर म्हणटा. तो म्हणटा बाबा आत्मीक रितीन भौतीक रितीन बरो आसा, आशिर्वादांनी भरलां. फादर जेरीन दिवचें ते भावार्थाचें टॅबलेट घेवन. कसलें टॅबलेट? हे टॅबलेट घेवंक तुका आनी म्हाका दवरलां. हे टॅबलेट मोगाळ भावबडीन घेवन घट्ट मोट्ट जावंक तुका आनी म्हाका दवरलां. निराशी जावंक, बेजार जावंक, ह्या संवसारांत खंती बरीत जावन बसूंक तुका आनी म्हाका सोडूंक ना. आज जायत्यांनी चिंतलां, काम करता, बिजनेस करता, थंय वेता, हांगा वेता, कितल्या दीस आमी करयत मोगाळ भाव भयण्यान. त्या देवाच्या राजाक, सर्गीच्या राजाक आज आमी आयकलां न्ही गी. पाद्र्याबान सांगलें न्ही गी, तुका आनी म्हाका कित्याक दवरलां म्हळ्यार तें राज तुज्या आनी म्हज्या हातांत दिलां की दिवना? कित्याक दिलां सांगा सांगा. आयकलां न्ही सकाळीं? ते सांबाळूंक, तातूंत कश्ट काडूंक, तातूंत घोळूंक, तातूंत वृद्धी करूंक, त्या खातीर तुका आनी म्हाका तें दिलां. आनी आमकां सोडलां हांगा, आमी त्या राजाक उपकाराक पडना जाल्यार कितें करतलो? तेंय पाद्र्याबान सांगलां.
ते राज तुमचे तावन खाण व्हरतले आनी फावत असल्या मनशांक दुसऱ्यांक ते दितले म्हणून आमी आयकलां. कित्या खातीर सोडलां पळय तें काम तूं आनी हांव करिनासतना दुसऱ्या कामांत आमी पडल्या जाल्यार मोगाळ बाबडीनो ते राज तुमचे तावन खाण व्हरतले म्हणलां. आज जायत्या की संवसारांत कित्याक हांव आसा तेंय खबर ना, कित्याक देवान म्हाका हांगा धाडलां तेंय तांकां खबर ना, आनी परत म्हाका खंय वचूंक आसा तेंय तांकां खबर ना. खाली खावचें जेवचें आनी निमाणें आमकां मरोंक आसा इतलें तांच्या गमनांत आसा. आनी तेंचो धर घेवन ते जीवन आसात. आमी तशे गी तितलेंच गी आमचें चिंताप न्हय. परत परत आमी आयकूया तिवळ परत्यान वास. वा देवाची अगणित दयाळायेची, देव तुका दया दाखयते आसा, बोगसण्याची, देव तुका परत परत भोगसीते आसा, आणि सोसणीकायेची, आनी परत परत तो शिक्षा दिवंक सोसणीकाय दाखयते आसा. तू बेपारवा करतायवे, तू बेपारवा करतायवे. देवाची दयाळाय, देवाची दयाळाय. तुवें पाताक रडून जिणी बदलोवचे खातीर तुका दिल्ले आपोवणे म्हूण तूं नेणाय. संवसारांतल्यो रितीऱ्यो कश्यो जाणान गी पाताक रडून जिणी बदलच्यो रितीऱ्यो खंय जायना, जातात गी. हांव आयकता थोड्या त्या ब्रदरांनी खाली देवाचें उतर हे देवाचे आशिर्वाद मात्र, आशिर्वादांचो आशिर्वाद, आशिर्वादांचा 40 दीस मात्र आशिर्वाद गी, मागीर नात गी. ती जाल्यार मागीर सर्ग बंद जाता गी. सांगा न्ही तुमी, मागीर सर्ग बंद जाता गी. या देव काम 40 दीस मात्र देव काम करता गी. जेजून म्हणला म्हजो बाप आनी हांव सदां नित्य वावुरता म्हणला. खंयचे कितले दीस सदां नित्य वावर करतात. खंय सर्ग बंद जायना, 24/7 वर्कच. या क्रिस्तवांक कातोलिकांक 40 दिसाक मात्र सर्ग उक्तो जाता, मागीर तो परतून बंद जाता. म्हाका तशें ना, तुमकां म्हणलें तशें आसा गी. तेजी दया सदांकाल, ताजी काकूळट सदांकाल, ताजें बोगसाणें सदांकाल. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां देवाचें उतर जिवें आनी नवें सदांकाल, जें आसा आसलें आनी आसतलें सदांकाल एकच. तें बदलाना, तें बंद जायना, तें पोरनें जायना, तें कांय फरक पडना. कित्याक तो परत्यान परत्यान देवाचें म्हणटा तो दयाळी म्हणटा. किर्तनाचो बूक अवस्वर 103 ओळ 8 ते 10 पर्यंत आमी आयकूया. Psalm 103 verse 8 to 10 वास. सर्वेस्पोर दयाळ आनी कुरपाळ, सर्वेस्पोर दयाळ आनी कुरपाळ, सोसणीक आनी मोगान भरलोलो. सोसणीकायन तो भरला, मोगान तो भरला. तो सदांकाळ आरोप लावचो ना, तो सदांकाल आरोप लायना, ससनाक राग धरून रावचो आनी ना, ससनाक तो राग धरूनय रावाना. आमच्या पातका प्रमाणे आमचे कडे तो व्यवहार करीना, आमच्या पातका प्रमाणे तो आमच्याकडे व्यवहार करीना. आमच्या गुन्यांवांक फावो ते फारीक फोन घेना. तो सदांकाल आरोप लायना खंय. आमी मात्र विसराना. ओ त्या दीस केल्लोय तुका सोडिना. बाबा विक्रमा सांगले न्ही थोडी मेल्यार सोडिना म्हणटात की. तेज्या पयलीं ही वेतात की म्हण खबर आसा. कोण वेता म्हण खबर आसा कोणाक. आज आमी आयकलें 11 जाण जुजेचे भाव ताका वायट करतात जाल्यार देवान कांय फारीकपण घेतलें की तांकां ना. इल्लेशे उपाशी पडले, खाणा जेवणा खातीर इल्ले कश्ट जाले, निमाणें पळय त्याच भावाला घेवचो. सगळ्यांकी बरें जालें की जावं ना, सगळ्यांकी बरें जालें. ताणें स्वप्नां सांगतना स्वप्नाचो अर्थ सांगतना बारीक तांकां दूख जालें. वय मू भाव ते भाव बापाय उठलो कितें रे हांव हिसर पडटा म्हण चिंता वयसर गेलाय वचला जाकोबी. मागीर तोय गेला, ताजी गर्वाची पटली देवला वचूंक पडला ताकाय. देव ताज्या सेवकांक कितें दाखयता पळय तें सारकें दाखयता. तातूंत कांय डावट कांय ना. ताज्या सेवकांक दाखयता तें सारकें दाखयता. तो कांय तातूंत मुलाजी ना. बापाय जावं दी, आवय जावं दी, सरेस्परा कोण लागीं आसा पळय तोच व्हड मोगाळ बाबा भयण्यानो. बापाय प्रायांत व्हड म्हण बापाय व्हड न्ही. पूत जर देवाक चड लागीं आसा पुताचेंच चड सरेस्पर देव आयकतलो. प्रायांक संवसारांत मात्र देवा लागीं प्रायना. कोण आत्म्यांत चड भरला, जाणव्यान चड भरला तो देवा मुखार म्हालगडो. कोणीय तो जावं दी. तुमी युट्यूबार पळयनात गे तशे भुरगे वरे कशे देवाचे उतर दितात. ताजो बापाय दिना जावंक पुरो पूण तो आत्म्यान भरला. पूत 8 वर्सांचो 6 वर्सांचो. देवाचो आत्म्यान कोणीय भरोवंक पुरो, कोणायकी तो आत्मो चलोवंक पुरो. देव म्हणटा दयाळ, तो कुरपाळ. आमी केदाळारी सकाळीं उठून हे अर्गां दिवंक हांव चुकाना सोम्या. म्हज्या पातकान तुवें पळयलें जाल्यार, म्हजे अपराध तुवें लेखले जाल्यार वांगास तो गे आज ना. कितली ताजी दया, कितली ताजी काकूळट, कितली ताजी कृपा मोगाळ बाबा भयण्यानो. पूण आमी आतां कितें करीची. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अवस्वर 11:19 वळयका. देव दयाळ, देव कृपाळ, तो सस्तेक तो आरोप लायना, राग धरिना, पत्का मेजिना, अपराधांक शिक्षा दिना जाल्यार आमी कितें करीचे ताज्या भुरग्यांनी. आयका 2 कोरिंथियन चॅप्टर 11:19 वाच. तुम्ही बुदवून देखून बूद नातलेल्यांतय तुम्ही कितली सोसणीक. आमी कोण
आमी कोण हां आमी आतां देवाचें उतर आयकतालीं देवाक वळखतालीं जाणा जाल्यार आमी बुद्धवंत वय मू आतां थोडी आमकां बूद नासलेली मेळटात वय मू तांचे थंय तुमी आं हें गरजेचें आमी सांगता न्ही गी ए काले चिकलांत पातर उडयल्यार आंगार घाल्यार भांगार उडता गी नेकलेस उडता गी चेन उडता गी मुदयो उडता गी चिकलांत पातर उडयल्यार कितें उडता आंगार चिकोलोच उडता वय मू हें भाव भोव गरजेचें मोगाळ बाबडीन पळया देव बुद्धवंत आमी बुद्धवंत पूण बुद्धवंत न्हय आसले मेळटाना तुमी कितली सोंसणीक गी म्हणटा थोड्या तुमी थोड्यांकी पळयलां गी थोडी लढाई झगडे करतना बघ इतली सोंसणीक हें करतात म्हळ्यार हेरांकी कळकूच कळना ती लढाई करतात झगडे करतात लूट करतात म्हणून पूण हांगा कितें म्हणटा की म्हळ्यार आमी बुद्धवंत म्हणटा हांव रेतीरेक गेला हांव प्रिचार हांव पास्टार हांव ब्रदर आनी कितें हांव कळ्ळें न्ही गी पूण बूद नासलेली मेळटात देवाची वळख नासलेली मेळटात संवसारी मनशां मेळटात ते जाणा तुमी कितली बुद्धवंत आं कितली सोंसणीक हांगा कळटा आमी कितली सोंसणीक म्हणून मोगाळ बाबा भयण्यानो हांगा कळटा आमची सोंसणीकाय देखून देव तुका आमकां सारकें दाखोवन दिता आमी कितली बुद्धवंत गी म्हणून एकल्याक देवाची वळख ना कांय ना हाज्या पयलीं पाद्राबाना सांगलेलें तुमी आयकलां तुमी आतां रेतीर गेली तुमी सत जाणा जाल्यार घरा वचून एकच फुडें पुरा आलतार पालतार पुरा कान उडयनाकात म्हणून सांगू ना गी आं बूद नासलें तें आमी कितलें सोंसणीक तांकां सत कळीत जावन आमी कशें सोंसून व्हरीजे ह्या विशयांत पावल तुका आनी म्हाका सांगतें आसा एकलो देवाची वळखूच ना देवाक ताणें वळखूंकूच ना देवाची उदक ताका मेळूंकूच ना ताजे मदें आमी देवाचे वडवीक उरल्या ताका समजता गी तर बुद्धवंत जाल्यार आमी कितें करचें बूद नासलें तें आमी सोंसणीक जायची आमी दयाळ जाय आमी कशें सोंसणीक जायची जॅकोब म्हणटा पळया जॅकोबाचें पत्र वाचोर 5:7-9 आमी आयकुया जेम्स चॅप्टर 5:7-9 आता बाबा बहिणीनो सोमी येता पर्यंत सोंसणीक जाया शुक्रारा मात्र सोंसणीक जाया केन्ना जाल्यार आमकां कळीत आसा की तर हर एक दीस आमी कशें जियेची पळया सोमी येतेर आयल्या उपरांत कांय मागीर प्रॉब्लेम आसात गे आमकां सोंसणीकेची गरज आसा की खंय म्हणी देवदूत येवन ए हँड्रो थंय रावा ना करे हांगा बस रे तो म्हजो जागो म्हण देवदूत म्हाका उठयता की खंय तावन म्हणी ना मागीर कांय ना सोमी येतेर कांय प्रॉब्लेम ना मागीर पूण तो येता पर्यंत आमी कितें जायचें खंय सोंसणीक जायचें आनी मुखार पळया एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता पयलेंसो आनी आखरेसो पावस येसर तो सोंसणीकायेन राखून रावता कितले जाण बेसाय केल्ले आसात आतां बरा पळय मस्त जाण आसात बेसाय सोंशी लायतात वय मू दुसरे दीस वचून तुमी काण पळयला की या लुवून हाडलां गी घरा कणस आयली भात आयले म्हणून या तशे बेसायकार करतात गी पळया बेसायकार तशें करनात कितें करतात ते राखून रावतात मोकळ पळया बेसाय कर नायलो लाव नायलो सोंशी लावन आयल्या उपरांत मागीर न्ही गे जड येता वारें येता पावस येता आवरां येतात न्ही गे बेडू गाळी सुंटारा गाळी मुखार वानाकात वास बे परत्यान वाचते उतर पयलेंसो आनी आखरेसो पावस येसर तो सोंसणीकायेन राखून रावता तुमी तशींच सोंसणीक जाय आनी तुमच्या काळजान धैर्य घेजय आमी सोमी येता पर्यंत अर्थ कितें आमी ह्या समुद्रांत आसता पर्यंत हें देवाचें उतर आसा पळय स्तुती आराधन महिमा हें रावोवचें न्ही मोकळ बाबा ताका आयकूनच रावा ताका आयकल्या पर्यंत लागीं लागीं जाता की जायना वचोंक आमकां सलीच जातलें इजी पडटलें एकच पटी आमकां बारान तावन आनी खंय तावन शॉपिंग मॉलांतून आमकां उखलून हांगा हाडूंक जावचें ना आमी येवनूच चलता त्या दीस इजी जातलें वय की न्ही नाजाल्यार बारांत आसलो बारांतच उरतालो आमकां येवनूच सोंसणीकायेन आयकून रावतना आमी टच आसतल्या आनी कांय आमकां फरक पडचें ना कश्ट जावचें ना देखून धैर्य घेवन रावा मुखार कित्याक सोमयाचे येणे लागीं पावला सोमयाचे येणे लागीं पावला भावा बहिणीनो एकामेकाचेर अपराध मांडी नाकात एकामेकाचेर अपराध मांडी नाकात मनशात जाल्यार तुमची झडती जातली आमी एकामेका अपराध मांडूंक ना मनशा जाल्यार कितें जाल्यार आमचीच सोम्यान सांगला न्ही गी झडती करी नाकात आनी तुमची झडती जावची ना पळय आयच्या वाचपांत आमी आयकलें पाद्र्याबांनी सांगलें जुजे वचून बापायचे हेर भावांचेर अपराध मांडटलो बऱ्या उद्देशान की वायट उद्देशान उद्देश कितें आसलो ताचो बऱ्या उद्देशान तुमी अपराध मांडा ओडना या कोणी चूक करता चुकोन पडला देवा विरोध आसा उतरा विरोध आसा तें दाखोवन दिजेच मोगाळ भावनी तातूंत कांय कॉम्प्रोमायज ना ती बादशाह जावची वाट आमी दाखोवंकूच आसा चुकोन पडल्याक चूक दाखोवन दिया पूण चूक नासतना कोणायकी शिरकोन घालूंक आमी वचोंक नजो म्हणटा बऱ्या मनशाचेर अपराध मांडी नाका
एक भक्तिवंत भावार्थी मनशाचेर अपराध मांडूंक वचनाकात. आनी प्रत्येक जाण सभे भितर पळया, आतां आमकां इतल्या लोकांक सांगता हांव, आमकां कोणी दुस्मान आसा जाल्यार बैले भितरले आसचे, आमकां भितरलेच आसचे. बैले कोणी आमकां दुस्मान, पयलो लोक आमकां दुस्मान ना. आतां सेवा दितेल्यांक इल्लोसो सेवेच्या वेळार ती बसता, हांव उबें रावता, ब्रदर एंड्रू तो असो असो, आमचे भितर चिल्लेले आसूंक पुरो. आमी एकामेकाचेर अपराध मांडचे न्हय म्हणटा. म्हणून कसा गी कित्याक आमी काय भाग्यवंत गी. तुमी आतां वयता देंवल्ली गी. किर्तनाचो बूक अवसर 140 आणि 3 दुसरी वळ ऐका. देवा मुखार कोणूच नितीवंत नाही. ताजे ऐका Psalm 143 verse 2 वाच. तुझ्या साकराक जडतेक आपयनाका, कोणाय की जडतेक आपयनाका, अपराध मांडी नाका. कित्याक जियेतेल्या मदलो कोणच, जियेतेल्या मदलो कोणच तुझे मुखार नितीवंत नाही. तुझे मुखार नितीवंत देखून तो ब्रदर तसो, तो पास्टर असो, आमी कांय सांगूंक पावो न्हय. मोकळा बाबा सगळ्यांची जडती करतलो कोण आसा? स्वामी आसा. देखून हांगा म्हणटा कोणाचेर अपराध मांडूंक आमी वेचे न्हय. आमचें कितें आसा तें आमी सारकें कर घेवचें म्हणटा देवाचें उतर. आमी हांगा येवचें कित्याक? हेरांक समा करूंक की आमकां समा करूंक? आमकां समा करूंक आमी येवचें. हाज्या पयलीं पाद्र्या बाब सांगलां, तूं रेतीर घेवन हांव पुता खातीर मागता म्हूण सांगनाका म्हणून. तुवें रेतीर गेल्यार पूत बरो जाताय. तुवें रेतीर गेल्यार पूत सोरो सोडता गी ना. तुमी थोडी येतात जावंक पुरो, म्हज्या पुतान सोरोप्यांचो सोडीचे देखून हांव येता म्हणून कांय फरक पडना. ताणें येजी ताणें वळखाची. आतां फाटीं वच बाय. पळया, नितीदार तुमच्या दारवट्या सरशी उबो आसा. भाव बहिणीनो, सोम्याचे नावी उलयिल्ल्या प्रवाद्यांनी कश्टामध्ये दाखयलेले स्वस्तिकायेची देख घेया. हांव भायर वचना. फादर जेरीकच तुमच्या मुखार दवरता न्ही. 30 आनी 1 वर्सां कश्ट, विघ्न, अनवरां, दुस्मान आसात गिना, आसात गिना. तांची देख आमी घेवची गिनाका. आमचो ब्रदर विक्रम कितले प्रॉब्लेम आला रे सांगता की ताची देख आमी घेवची गिनाका. घेजे ते आदर्श आमकां. कितले प्रॉब्लेम आसताले ते भितरल्या भितर सोसून घेवन, ते कश्ट सोसून घेवन. कित्याक म्हळ्यार हें काम म्हजें न्ही, हें काम कोणाचें? सोम्यांचें. सोम्यांच्या कामा खातीर मोगाळ बाबडे आमी सोसून घेवचें. कित्याक सोसून घेवचें? तें देवाचें काम, सोम्यांचें काम. कोणी विरोध आसात उलयतात ती तुमी म्हाका न्ही, कोणाक उलयतात? आं, सोम्या खातीर. आनी मुखार ते दाखलो दिला. कोणाची सोसणी काय आमकां दाखयला? जॉबाची. जॉबा विशयांत आमी आतां तुमकां पुराणाक जाणा कळीत आसात वय मू. कितले ताका उपाद्र जाल्यार, कश्ट आयल्यार तो देवाचे ताणें भरोसो सांडला गी, सोडला गी ना. कितें म्हणलें ताणें? विणगो हांव आवयच्या कुस्म्यांतल्यान भायर सरलो, विणगो हांव देवान दिलें, देवान व्हेलें. इतलेंच मोकळ्या बाबडीन आमी सांगूंक फावो. दुसरें कांय आमी सांगची गरज ना. कोलोसेकारांक बरयलें 15:13 वळयका. दुरसोंक कारण आसा जाल्यार एकामेकाक दुरसा नाकात म्हणटा देवाचें उतर. कोलोसे चॅप्टर 3:13. एकामेकाक सोसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. कारणां जायतीं आसात वय मू, आसात की नात? दुरसोंची जाल्यार जायतीं कारणां आसात. पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा आमी दुरसोंचें? पेद्रूचें पयलें 15:2-19 वळ वाच. 1 Peter chapter 2:19 वाच. एकलो अन्याया वरवीं आपणाक सोसून मेळटा ते देवा पासत म्हूण चिंतून सोंसता जाल्यार तो निजायकी देवाक मानवता. पळया, जुजेन सोंसलें. कोणा खातीर सोंसलें? देवा खातीर मोगाळ बाबडीनो. देवाच्या आत्म्यान तो जियेतलो, पवित्र आत्म्यान तो भरिल्लो. ताजे सगळे जुजेचे कश्ट आसात पळया, ताजे खातीर न्हय, देवा खातीर तो सोंसतलो. एक पवित्र आत्म्यान भरिल्लो मनीस सगळें हें म्हजें काम न्हय, ही सेवा म्हजी न्हय, ही सुवार्ता म्हजी न्हय, ही सोम्याची, देखून हांव सोंसता सोम्या म्हूण तो सोंसता. आतां फादर जेरी सोंसता जाल्यार कारण कितें? तांची गी सुवार्ता, तांची गी सेवा. कोणाची सेवा ही? सोमी सोमी कूड, आमी ताच्या कुडीचे सांदे. एकेका सांद्या वरवीं ताची सेवा जाता वय मू. देखून तूं ह्या सोम्याच्या सेवेंत रावून सोंसणीकाय सोंसून वताय जाल्यार सोम्या खातीर तूं सोंसताय. सोम्या खातीर हांव सोंसतां. आनी सोम्या खातीर आमी सोंसूंक आसा गी ना. ताणें आमच्या खातीर सोंसूं ना गी. ताणें आमच्या खातीर सोंसला मोगाळ भावबडीनो. आमी ताचे खातीर सोंसूंक आसा. देखून ह्या वेळार आमची सोंसणीकायेची परीक्षा जाता. तुवें कांय चूक करूं न्हय, अन्याय करूं न्हय, जाल्यार तुका सोंसूंक मेळटा. आनी तूं सोंसताय जाल्यार ते सोम्या खातीर सोंसताय. कोणा खातीर? कांय अन्याय करूं न्हय, कांय अपराध करूं न्हय. एक फावटी आमकां ह्या संवसारांत तशें जाता की जायना? त्या वेळार आमी कितें जायची तें सोंसून व्हरची. सोम्या हें म्हजे खातीर न्हय, कोणा खातीर? पाद्र्या बरो ते दाखलो दिता न्ही मदर तेरेजाचो. ती मागोवंक गेल्ल्या वेळार कितें एकलो आथू करता न्ही. ती कितें म्हणटा? हें तुवें म्हज्या खातीर दिलें. पळया
कित्याक ती कोणा खातीर मागोवन आसा सोम्याच्या भुरग्यां खातीर सोम्याचें काम मोगळ बाबडीन सोम्याक महिमा दिवच्या खातीर देखून देवाच्या मोगळ आनी आयकोंक जाय तें आसा पूण आमी आयकलें जुजे बरी आमी सोंसणीक जावया हेरांत हांव संवसारांत हांव आमकां कितलें वायट आयलें रे पाद्र्याबान सांगलें तुमचें बरेंपण तुमी होगडय नाकात आमच्या बरेपणाचें देव खंडीत आमकां इनाम दितलो ताणें बसयल्या राजांत सोंसणीकाय वरवींच आमी भितर सरतले हांव हें भाग आमकां हर एकल्याक देव दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याच्या नांवी आमेन.